काल जी विचुंद्रे हांगा ग्रामस्था बरोबर जे सुभाष फळदेसाय जे हांगचे MLA आनी मिनिस्टर आसा तांची एलोंग वीथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिशल्स आसा तांचे बरोबर जी बसका जाल्ली आनी ज्या बसकेक वेळार जो पुलीस फावज फोटो हाडिल्लो आनी जे एक वातावरण निर्माण केल्लें तातूंतल्यान पयलो स्टेप कळटालो की हांगा दबाव तंत्र आसा आनी दबाव तंत्रान लोकांचो आवाज चेपोवपाचो प्रयत्न आसा। सुभाष फळदेसायान लोकां मदीं आयले पूण लोकां मदीं गोल गोल घुंवडोवन लोकांक कशें पिशें करप हें तांणी काम केल्लें आसा। तांणी तांच्या वक्तव्याक म्हणलां की तांणी पंचायतीक आपयल्लें पूण त्या पंचायतीचें हांवूय एक पंच वांगडी आसा पूण म्हाका खंयचेच आनी इवन आय एम द कंप्लेनंट जो घोळ जो हें आसा तो घोटाळो आमी माध्यमांतल्यान हाडलो, आमी कंप्लेनी दिल्या पूण ज्या कंप्लेनंट आसा ताका थंय आपयल्लें गेलें ना। सो दुसरी गजाल तांणी थंय त्या हातूंत भितर जेन्ना मिटींग सोंपपा पावली तेन्ना सांगलें की आमी जी वॉटरशेड डेवलपमेंट कमिटी आसा ती आमी डिजॉल्व करता आनी जो ताजो चेअरमॅन आसा बुंदा वरक हांकां रिजायन करतात। पूण तांणी हें सांगलें तें रिजायन जाता पूण हातूंत घोटाळो ना। हेय अशीच गजाल जाली की ते सांगतात की बारसो आसा पूण अजून भुरगो जालो ना। सो आज तांकां दिसता की विचुंद्रेची जनता, नेत्रावयची जनता किंवा सांग्यावयली जनता किंवा भायली जे लोक आमकां पळयता ते सगळे पिशे आनी आमी शाणे। सो तांणी एक दबाव तंत्र केलो मिडिया मुखार, एक वेगळें चित्र केलें आनी लोकां मदीं दाखयलां की आज सगळें सुटावो जाल्लो आसा पूण आज सांगता कांयच सुटावो जालो ना। वयल्यान विचुंद्रेची, नेत्रावयची आनी सांग्यावयली जनता चड भडकयल्ली आसा कित्याक आज तांकां कळिल्लें आसा ज्या मनशाक तांणी जवळ जवळ 8,000 मतांनी ज्या मनशांनी तांकां निवडून हाडले ते आज तांचो प्रश्न आज घेवपा खातीर हांगा ना, तर ते फक्त आपणे जो मनीस निवडून दिला, आपणे ज्या मनशाक बसयला बुंदा वरक ताची सगळी पापां कशी धांपतली आनी आपली कशी कातडी वाचतली हाजे खातीर आसा। सो आज हो लढो हांगा सोंपलो ना। माननीय आमदार सुभाष फळदेसाय इज नॉट अ ऑथॉरिटी टू गिव क्लीन चीट टू एनीवन, कारण आज एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आमकां न्यायपालिका आसा, आमकां पुलीस स्टेशन आसा ते इन्वेस्टिगेटींग एजन्सी। सुभाष फळदेसाय मिनिस्टर इज नॉट अ इन्वेस्टिगेटींग एजन्सी फर्स्ट ऑफ ऑल टू गिव समवन अ क्लीन चीट। सो एक मिटिंगेक बसका घेवन जीत भी मेरी पट भी मेरी म्हणून क्लीन चीट दिवप हें म्हाका दिसता भुरग्याक एक बालवाडी भितर एक थोड्यो रायम्स सांगप, पोयमी सांगप आनी ताका सांगप हो तो चंदमामा तो आपूण तुका हाडून दिता। पूण हे चंदमामाच्यो काणयो नेत्रावयची जनता किंवा विचुंद्रेची जनता किंवा सांग्यावयली जनता आयकपाक ना। आमी रावतात, आमी प्रधानमंत्री माननीय प्रधानमंत्री हांकां ग्रीवन्सीस पोर्टलाचेर घाल्या आनी तांणी आमकां सांगिल्लें आसा की आमी तांच्या रिपोर्टाक रावतात। सो आमी पळयतले कितले तरेन हे रिपोर्ट प्रधानमंत्र्याकूय फटींगपणां दितात काय कितें दिता। सो ताजे नंतर आमी प्रतिक्रिया दितली। हाजे फुडें जेन्ना तांणी सांगलां की हांगा कांय जालेंच ना आनी घोटाळो जालोच ना, सो हो घोटाळो फक्त नेत्रावय पंचायतीचो पुरतोच आसा काय हो घोटाळो होल प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजने भितर आसा हें आतां तांकां आमी रितसर ऑफिशियल दृश्ट्या कागदपत्रां हाडून तांकां आमी दाखयतले। सो आमी एक मागता जनते कडेन की आज आमी हे मुखार सरल्यात हें करपाचें कारण इतलेंच की आज आमी नागरीक ह्या हातूंत भितर रावतात, आमी एज पर आमचे भारताचें संविधान हाजे पासून आमी हांगा जे आमचे फंक्शन्स करता। सो हांगा प्रत्येक मनशाक आपलो न्याय मागपाचो अधिकार आसा। आमी आज हांगा जी आमची लढाई चलता की करप्शन फ्री, कारण ह्याच करप्शना लागून आज सांगे हें तशेंच उरिल्लें आसा आनी हें जर अशेंच दबाव तंत्र उरलो जाल्यार हांगचो शेतकरी, हांगचो बारीक मनीस, हांगची बायल, हांगची एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव केन्नाच आवाज उठोवपाक पावपाना, फक्त दबावा भितर रावतली। कितें दिसता की एक सरपंचाची इतली जी आमी म्हणला की फॉर्जरी आयज उक्ती जाल्ली आसा, जशें ग्रामसभेचे बनावट पेपर करा किंवा जे प्रायोरिटी हावज होल्डा सारके स्किमी सरकाराचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे ह्या भितर करप्शनाचे जेन्ना तुमी आवाज उठयलो, इतले एलिगेशनां आसूं सुद्दां एक मनशाक वाचोवपाचो प्रकार तुमकां कितें दिसता हितून? ज्या तरेन बुंदा वरक हांचे इतले लेवलाचे एलिगेशन्स, सिरियस एलिगेशन्स आसून सुद्दां जे डॉक्युमेंट दोळ्या मुखार दिसून सुद्दां आज हे दोळे धांपप चालू आसा, हातूंतल्यान दिसता की बुंदा वरक हो धाकलो मासो आनी मोठी मछली ही वेगळी आसा ज्याच्या आधारान आज बुंदा वरक करता। सो आज ही मोठी मछली कोण आनी ही कित्याक करता आनी तिजो हाजे फाटलो फायदो कितें
हें आज सोदपाची आनी लोकां मदीं हाडपाची गरज आसा. फाटल्या दिसांनी धमकी मेरेन फोर्टनायट मिटींगेक फाल्यां फोर्टनायट मिटींग आसा, तुमी पोलीस स्टेशनार गेल्ली, कित्याक लागून गेल्ली आयज? लास्ट टायम जेन्ना 31 मेक जेन्ना फोर्टनायट मिटींग आशिल्ली तेन्ना प्रश्न विचारता, प्रश्नाची जाप सांगात ह्या विशयाचेर बुंदा वरक हांणी बॅट जोडून तुमकां आपल्या वार्डाक पडनाका, आपल्या विशयाचेर उलयनाका, आपूण सरळ आर पार करतलो अशी धमकी दिल्ली. तातूंत आमी कंप्लेन दिल्ली. ही कंप्लेन महिला पोलीस स्टेशनांतल्यान सांग्यार ट्रान्सफर जाली, पूण आज जवळ जवळ 20 दीस जाल्ले आसा, हातूंतल्यान कांयच इन्वेस्टिगेशन जालें ना. आनी आतां परत फाल्यां आमची फोर्टनायट मिटींग आसा आनी फोर्टनायट मिटींग आमी एटेंड करनासतना रावपाक शकना, कारण तातूंत आमचे जे वोटर्स आसा तांचे प्रश्न, तांचे कामां खातीर आमकां थंय वचचें पडटा. सो आज हांव परत पुलीस स्टेशनार येवन म्हाका सिक्युरिटी प्रोवायड करची म्हणून दाद मागपाक गेलां. सो आज हें म्हाका कळना, एक बायल मनीस, लेडी रिप्रेझेंटेटीव, तिका आपल्यो ड्युटी सुद्दां करपा खातीर आज पुलीस प्रोटेक्शन मागचें पडटा. सो सांगे हें खंयच्या लेवलार हाडून सोडलां आनी सांग्याची दशा आनी गती कितें जाल्या हें आज सगळे गोंयभरचे लोकांक आज दिसपाक लागलां. विचुंद्रे गांवचो रिस्पॉन्स कितें आसा की पेपरांनी आयला की कांयच ना, आतां कितें लोकांची मदीं चर्चा? विचुंद्रेचो लोक आज सारको तांचे अनउत्तरीत तांचे उत्तराक अजून प्रश्नाचें उत्तर मेळुना. सो अनिर्णीत तांगेलो उत्तर आसा आनी आज ते चड सावरल्या. जरी तर आज राखी नायक हांगा एकटे उबे रावन उलयता, पूण आज राखी नायक एकटे ना. राखी फाटल्यान विचुंद्रेची तमाम जनता, नेत्रावयची तमाम जनता, तशीच सांग्यावयली तमाम जनता, जे गोरगरीब आसा, शेतकरी आसा, जांकां खरेंच दिसता जे सरकारान आमकां ज्यो स्किमी दिता त्यो आमचे बरोबर आमच्या म्हऱ्यान पावचे आनी जे रिप्रेझेंटेटीव आमी निवडून दिता, जे मत मागपा वेळार आमच्या म्हऱ्यान पांय पडटात आनी मत मारून जिखून येतकीर जे गब्बर शेर जाता आनी आमकां जेन्ना अशें लुबाडटा, अशा हांकां जो बंदोबस्त आज जावपाक जाय. पूण जेन्ना कुंपणूच आज शेत खावपाक लागलां जाल्यार आज विचारपाचें कोणाक, दाद मागपाची कोणा कडेन, हें आज नेत्रावयच्या तशेंच सांग्यावयल्या होल जनतेच्या मुखार प्रश्न पडला. गरीब मतां पुरत्याच उरल्या की स्कीम जी प्रधानमंत्री कृषी योजना स्कीम आसा ती बारीक घटकाक आसा, गरीब शेतकाऱ्याक आसा, पूण आयज आमी पळयलां की गरिबाक बी वंचीत जाल्ले आसा. कितें गरीब ओन्ली वोट बँक? ऑब्वियसली गरिबांक फक्त स्किमी, फक्त मतां मेळपा खातीर, लीड दिवपा खातीर आनी आमी बरें काम करता हें दाखोवपा खातीरूच केल्लें आसा. कारण आज तुमी फॉर एग्जाम्पल विचुंद्र्यां ज्या कडल्यान आज BJPक लीड मेळ्ळी, आज त्या लोकांक आज दवरले गेल्ले आसा, तांचे आज प्रश्नाचो विचार करप ना. सो आज एक हें हांगच्यान एक लेसन आज लोकांक की तुमी तुमचो हक्क घेता आसतना सांबाळून दिता आसतना सांबाळून करात. कित्याक हे जे कोल्याचे भेस घालून जे हें आसात तांकां तुमी आज वळखपाक विसरले. जो सरपंच, जो तुमचो गांवचो स्थानीक पंच, जो 2 म्हयने पयलीं तुमच्या दारांनी वचून तुमकां गोड गोड गोश्टी सांगतालो, आज तो दादागिरीची भाशा उलयता. आनी कालूच तुमी पळयलें ताणें ताजो व्हिडियोय आसा की तो म्हणटा की आपूण कापस्ताद आसा कोणाक जाल्यार इन्वेस्टिगेशन करा. सो तो आज सांग्याच्या जी इन्वेस्टिगेशन एजन्सी आसा सांगे पुलिसाय, प्रवीण गांवस हांकां तो आज सांगता की कापस्ताद आसल्यार म्हजेर इन्वेस्टिगेट करा. सो तुमी चिंतपाक पळयता की बुंदा वरकाचें लेवल आज खंय पावलां आनी हो जो ताकद आनी फोर्स ताका खंयच्यान मेळ्ळ्या हें म्हाका आनी उलोवपाक नाका, हें सगळ्या लोकांक खबर आसा.